The 5th anniversary of Kelbai Devi in Kale Sange was celebrated with great reverence and devotion, drawing a large number of devotees to the temple. Known as the goddess of awakening and calling, Kelbai Devi holds a special place in the hearts of worshippers, with many travelling from Karnataka to seek her blessings. Officials from the temple community noted the increasing number of devotees who arrive each year to honor the goddess, marking this milestone anniversary to a significant spiritual enriching occasion for all who attended. आमचो 5 वर्सां पण आमी सगळे एक जाता आनी सगळे कशें करूया अशें ठरयतात त्या प्रमाणे आमी तो साजरो करतात. मागीर आमी ते डेली आरती देवी पुजन सकाळचें मागीर रातची आरती आनी आमी पंचमीक मागीर महादेवी लोकांक घालतात. देवीचें वैशिश्ट कितें आसा हांगा? देवीचें वैशिश्ट मागीर पुराणांतली कितलीं वर्सां जालीं आमकां खबर ना. ते हांव जेन्ना म्हाका कळपाक लागलें सादारणसो त्या वेळाचेर आमी पळयलें जायना म्हणून जवळ जवळ ही देवीची स्थापना जावपाक कमीत कमी 20 वर्सां जावपाची. पूण तितून मदीं मातशें कितें तरी जालें आमचें आनी ते मागीर आमी लेट कल्लात्राचें देवूळ पयलीं गेलें मागीर हे केली. हे देवीचें वैशिश्ट म्हणजे बरें जागृत देवस्थान हें देवी सगळ्यांक कितें मागणी करता पळय पावता. आनी स्पेशल वैशिश्ट म्हणजे आमच्या पुर्वजां टायमार आमकां कोणाक खबर ना, खूब पुर्वजां टायमार हे देवीची आमची कुळदेवी सावंत देसाय आसा तेंची कुळदेवी अशें म्हणटा. आमगे जाणटेले आमच्या बापायन बी सांगलां आमकां की तें देवूळ बरें वर्सां पयलीं बांदपाक केल्लें तें एक राती भितर बांदपाचें अशें म्हणून ठरयल्लें. पूण बांदपाक केल्लें तें एक राती भितर जालें ना. तेजे नंतर तें अर्द कंप्लीट अर्द हेजेर तें कितलींशीं वर्सां पयलीं तशेंच उरलें तें. मागीर आमी जेन्ना पळय प्रसाद घेतलो तेन्ना प्रसादाचेर आमकां सांगलें देवूळ बांद पूण तीच मुर्ती घालपाची जी आसा ती इतल्या वर्सांची आनी त्याच जाग्यार त्या प्रमाणे आमी प्रसाद फूल घेवन ती मुर्ती आमी तीच मुर्ती ओरिजिनल पयलींच्या त्याच जाग्यार बसयल्या. आनी आतां हो 5 वर्सां पण आमी साजरो करता कंटिन्यू बरो हेणी. आनी कोण मागणी बिगणी मागून खूब येता, खूब पयस बेल्लारी आनी खंयचे पयसले सुद्दां येता हांगा हें करपाक तांकां देवी पावली म्हणून आनी आमकांय बी देवी सगळे हाका पावता. आयज आमचो ही केळबाई बाई ही आमची सावंत कुटुंबाची तेंचे कुळ देवस्थान हें. पूण हे आमचे सावंत देसाय जावं आमचे कुटकार जावं आमी गांवकार हे आमचे कालेचे एक घटनास्थळ म्हणजे पयलींचे पुर्वांतरांचे लोक हे. आनी त्या माध्यमांतल्यान आयकूं येता की हें जें देवूळ तेणी मनार घेतलेलें बांदपा खातीर ते काही कारणास्तव तेंचे अर्दकुटे उरले आनी कितलींशीं वर्सां ते तशेंच उरले. आनी मागीर तेंच्यान ते बाकीचे आतां हे भुरगे दुसरे जाल्यार ते दुसरे पिळगेचे हेंच्यान देवी कडेन प्रसाद मागून आनी कितें करून ती देवूळ बांदपाचो यत्न केलो. पूण त्या वेळाचेर तांकां अशें प्रसादां भितर म्हटलें देवीन की जी मुर्ती आपल्याली पयलींची आसा ती आनी बदलपाक येना, ती तशा तशीच तुमीच हें करपाक जाय. आनी ते प्रसादाचें हें घेवन ह्या तेंच्यांनी देवळाचो कार्यक्रम केलो, बांदलें तें. आनी जवळ जवळ आतां 5 वर्सां जालीं हो आतां 5वो वर्धापन दिन मोठ्या उत्साहान आमचे सबंद कालेचे गांवचे लोक ह्या
त्योहारा भितर आमी सामील जातात. तर आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या काले वाठारांत भितर आसा. काले वाठारांत पयल्या अशी अनेक देव देवता आसा जी जागृत देवस्थान आसा, जी उल्याक मारले उल्याक पावता अशी देवस्थान आसा. आयज जी केळबाई देवी आसा तिजो आयज वर्धापन दिन हांगा साजरो केल्लो वयता. भोवून साजरो करता. गेली 5 वर्सां हो वर्धापन दिन मोठ्या उत्साहान साजरो करता. महानैवेद्य आसा, पुजा अर्चना आसा आनी ह्या वाठारांतले सगळे लोक जे आसा त्या देवीच्या आयज स्पेशली दर्शनाक येता. आनी अशें म्हणलें आसा की हांगा जे पंचायतान आसतले किंवा बाकीचे देव आसा हितून भितर जागृत देवी जर पळयत जाल्यार ही केळबाई देवी आसा. म्हणजे अशा देवी फुड्याक जर आपले घराणें किंवा मागणी जर मागलें जाल्यार ती पूर्ण करता अशें हांगा जाणकारांचें मत आसा. म्हणजे अशा ह्या देवीचो आयज वर्धापन दिन आसा. ह्या वाठारांतले सांगे भागां भितर आसतले, सावड्डे म्हालांतले आसतले, कुडचड्या म्हालांतले आसतले, हे लागीं जे वाठार आसा ते सगळे भक्त जे आसा देवीचे ते मुद्दम हांगा महानैवेद्याक आनी देवीच्या दर्शनाक येतात. आयज भितर जर पळयत जाल्यार जी पुजा अर्चना आसा जी भटांच्या मार्फत जाता ती पुजा अर्चना चालू आसा. आनी देवीचे जे सोपस्कार आसा किंवा देवीचे जे बाकीचे सगळे हें आसा ती सगळी केल्ली वयता. आयच्या दिसाक हांगा आरत्योय जातात अशेंय जाणकार म्हणटात. आनी ह्या देवीचे दर्शना खातीर मुद्दम लोकांनी येवचें अशी हाकय तेंच्यानी मारलेली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.